खावपाक पपया हाडला 90 रुपये. गेल्ले हांव आज 2-4 दीस जाले हांव भोंवता कितें येतना मागीर घेवन येवप. पपया हाडल्या कोण लागीं आसा जाल्यार खावपाक दिसता जाल्यार येया, अर्दी दवरता तुमकां लागून, अर्दी हांव खाता. म्हाका आतां जेवण बी कांय नाकाशें जाता वतांतल्यान येतकूच. हांव असलीच फळां खावन जगता. मागीर जेवतलें 3-4 इल्लेशीत. बाकीचें सगळें गोरवांक घालतलें, गोरवांक कुत्र्यांक. मनजात जितलीं आयदनां ना पळय कोणी दिल्लीं देवान तांकां आयदनां शिजून खावपाक, तांकां तितल्यांकूय घालता. आतां हांवें नुस्त्यांक घालून येयलें कितें नुस्त्यांक घालून येयलें म्हणटा. आतां कावळ्यांक, गोरवांक, कुत्र्यांक घालूंक जाय म्हाका, गोमाताक बी. चला या लागीं कोण आसा जाल्यार पपया खावंक दिसता जाल्यार शोभाचो व्हिडियो पळोवन. पयसची येवं नाका, पयसची तुमचे कडेन जाता घेवन खावपाक. लागची येया.